गोंयकारांनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां अंडरस्टँड करून थंडपणानूच सगळें पळयलें. आतां तरी आसतना आमकां फुडलें कांय मेळना, तेज्या आन्सरा कांयच मेळना. आमकां फक्त मेळटा तो तेणी म्हटलें पळय तशें सारकें सिस्टम फेलियर. आतां तो सिस्टम फेलियर जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना सरान एक बेस्ट एग्जाम्पल दिलें आमकां, रुबी केस. तेजेरूय इन्वेस्टिगेशन जाल्लें, तेजेरूय एक खंयचे तरी मॅजिस्ट्रेल काय ज्युडिशियल म्हाका खबर ना, पण तेजेरूय एक कमिटी बसलेली आनी तेजेर तेंच्यानी रिपोर्ट दिलो. ते ओनर कोण आसले ते तांकां कितें जालें, तेंचें चार्जशिटान तांकां भायर काडचें पडलें सारकें. तेज्या उपरांत आनी एक तुमकां सांगता हांव, आमच्या हांव रिप्रेजेंट करता मया कॉन्स्टिट्युएन्सीक, थंय आमच्या शिरगांव स्टॅम्पेडूय जाल्ली, तेजेरूय तेंच्यांनी एक मॅजिस्ट्रेट नाल्यार खंयची तरी इन्क्वायरी बसयल्ली. फुडें कितें जालें? एडमिनिस्ट्रेशन फेलियराचो सगळो जो हें आसा पळय तो काडला आनी तेंच्यांनी गांवकारांच्या माथ्यार मारपाचो एक वायट आनी ब्रुटल प्रयत्न केलो. तेज्या भायर फुडें कितें जालें? तेज्या उपरांत रामा काणकोणकाराचेर ब्रुटल अटॅक जालो, तेजेरूय एक रिपोर्ट येयलो. तेजेरूय फुडें कितें जालें म्हाका आतां खंय तरी केस चालू आसा तेजी. तेज्या उपरांत पुजा नायकाचो एक खंय तरी इन्सिडंट जालो, जॉब स्कॅमाचो जालो, तेजेरूय इन्क्वायरी जाली, रिपोर्टूय येयलो, पूण फुडें आन्सर आमकां जे गोंयकार जे अंडरस्टँड करून जे आयकता पळय तांकां कितें मेळ्ळें? आतां आतां आयजूच हांव जेन्ना आमी दनपार हांवें खंय तरी न्यूज पळयली, एका स्क्रॅपयार्डाक खंय उजो लागलो, वेर्णा खंय तरी स्क्रॅपयार्ड काय खंय खबर ना म्हाका, पण मोस्टली it will स्क्रॅपयार्डाक स्क्रॅपयार्ड. लागलो, येस. स्क्रॅपयार्डाक जेन्ना उजो लागलो, आतां असले इन्सिडन्सीस हेच्या पयलीं गोंयांत जाल्या कितलेशेच स्क्रॅपयार्ड. आतां जे म्हणटा पळय हांगा जो इशू आसा आयज आमी डिस्कस करपाक गेल्यार तो सॉल्ट पॅनान एग्रीकल्चर लँडान एक क्लब आसलेलो. आतां ह्याच असल्याच आमच्या एग्रीकल्चर लँडाचेर कितलेशेच गोंयभर स्क्रॅपयार्डूय आसा, तेजेरूय हेच्या पयलीं उजो लागलो आनी तेजेरूय इन्क्वायरी जाल्ल्या आसतली, पण तेजेर आतां आमकां गोंयकारांक पळोवपाक कितें मेळटा? कांयच ना. सो आमकां गोंयकारांक आमकां आतां पळोवपाक गेल्यार आमी सगळे जाण आतां आमी म्हणटा पळय इतले डिबेटी करता, कितें करता, आमकां रिजल्ट जाय. तुमी आमकां हेच्या म्हणटात फुडें इन्क्वायरी जाता, रिपोर्ट येतात, रिजल्ट मेळना. रिजल्ट मेळत ना.